दोनों साइड में क्या बोल रहे हो भाई हमको भी If we hide behind Sukit, then we are covered actually. 11:30 कोण पावतले आणि ना आम्ही दिता तांकां बाबा कम बिहाइंड तुम्ही दोघ जण ते साईड कम दॅट साईड नो दोघ जण ते साईड आता साईड बेगिन या रे गो हां ओके बेगिन फोन रे मेरे को उड़ाया देख सॉरी इसको अभी बीच में रखो बीच में मारो बटन मारो मारू Bala, Nihal. स्टार्ट तरी का तुम्ही हाँ स्टार्ट करो स्टार्ट करो हा काढ ते आणि किती हातानच धर मारे मामले लाईव्ह स्टार्ट झालं हो यार ये ठीक है ते दोर हा स्टार्ट कर नमस्कार. आयज आमी सगळे एज अ सिटीजन ऑफ गोवा म्हणजे गोंयचे सगळे आमचे सिटीजन जे आसा तांचो एक मोठो इशू जो गोंयांत जालो तो म्हटल्यार गोवा भूमिपुत्र अधिकारिणी बील 2001 जो असेंब्लीन पास जालो ताचो 2021 ताचो विरोध करपाक आनी आमचें म्हणणें गव्हर्नरा पर्यंत पावोवपाक लागून आज आमी हांगा सगळे जमलेले. आमी अपॉइंटमेंट लास्ट विकाक घेतलेली, गव्हर्नर हांगा नाशिल्ले. आज आमकां जेन्ना कॉल येयलो तेन्ना आमी ठरयलें की आमी वचात. एक्चुअली खूब जाणांच्यान मागिल्लें बट तांच्या प्रोटोकॉला प्रमाणे फक्त 4-5 जाण वचूंक मेळटाले, तितलेच आमी गेल्ले बेजिकली. आमचो मुद्दो जो आमी आज माननीय गव्हर्नर साहेबाक दिला तो म्हटल्यार द गोवा भूमिपुत्र अधिकारिणी बील 2001 हांकां तेंच्यांनी 2021 हेका एसेंट तेंच्यांनी दिवचो न्ही. कारण सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा हो भूमिपुत्र अधिकारिणी बील जो आसा तो इल्लिगल मायग्रंट्स जे गोंयान इल्लिगल एनक्रोचमेंट करून रावता त्या लोकांक अधिकार दिवपाचो एक सरकाराचो प्रयत्न. कारण तो एक मोठो वोट बँक जावन गेल्लो आसा आनी तो वोट बँक सरकाराक मेळचो मोठ्या प्रमाणान म्हणून सरकारान हे बॅकडोर एंट्रीच्यान हे बील हाडले. सकाळी 4 सुमार बील तुमी हाडटा आनी 11 सुमार डिस्कशन करा म्हणटात आनी अनडेमोक्रेटीक पद्दतीन एक बील तुमी पास करतात आनी जे बिलाचें नांव तेंच्यांनी अशें दिलें भूमिपुत्र अधिकारिणी बील. म्हणजे पयले लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडले ते म्हटल्यार नांवाचेर भूमिपुत्राचेर, पूण आमचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें पयलीं पासून म्हणजे हांगा जितले आसा सिटीजन्स ऑफ गोवा म्हणून जे आयला हांचें ऑब्जेक्शन पयलीं पासून आशिल्लें की भूमिपुत्र नांवाकूच न्ही पण एकूण एंटायर बील जें आसा ते बील विरोध जावचो पडटलो, ते बील स्क्रॅप करचें पडटलें गव्हर्मेंटान. कारण हे बिलांतल्यान एक गोंयकारपण जें आसा आमचें भूमिपुत्र गोंयचे जे आसा तेंचो इन्सल्ट ह्या सरकारान केलो आनी त्या इन्सल्ट सरकारान केलो म्हणून मुख्यमंत्र्यान माफी मागची पडटली बीन. पण ह्या सगळ्या बिलांतल्यान जालें कशें तर ह्यो सगळ्यो कमुलदादच्यो जमनी ज्यो आमच्यो गोंयकारांच्यो जमनी, गोंयकारी पद्दतीच्यो जमनी, मुणकार एक्ट आसतलो, एग्रीकल्चरल टेनन्सी एक्ट आसतलो, हे सगळ्या एक्टाच्या अंडर जे जे लोकांक बेनिफीट मेळटा त्या लोकांचे खरें म्हटल्यार बेनिफिट्स वता. आता सरकार एक वेगळो गोष्ट सांगता की ह्या सगळ्या लोकांक ह्या एक्टांतल्यान बेनिफीट मेळटलें म्हणून. एक सादें उदाहरण जर हांवें म्हटलें जाल्यार हांव एक मुणकार आनी म्हाजे कडेन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी त्या 10,000 स्क्वेअर मिटरान म्हाजे 250 स्क्वेअर मिटर घर आसा. भूमी अधिकारिणी बील जेका आतां तांच्यान नांव दिलां, कित्याक नांव कशें नांव दिलें खबर ना, दीस इज ऑल्सो इल्लिगल, पण भूमिपुत्र अधिकारिणी बील हाच्या अंतर्गत त्या मुणकाराक किंवा म्हाका फक्त त्या घराचो रायट मेळटा, जमनीचो रायट मेळना. म्हणजे त्या एका घराक लागून हांव 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन सोडपाची काय कितें, हो एक मोठो विशय आसा. ह्या गोष्टीचेर सुद्दां सरकारान अजून पर्यंत क्लॅरिफिकेशन दिल्लें ना आनी सरकार कितें म्हणटा की आज तुमी सजेशन्स दिया म्हणून. म्हाका हे सरकाराक सांगपाचेशें दिसता. त्याच बरोबर गोंयकारांच्या लक्षांत हाडून दिवंक सोदता हांव की हें सरकार जें आसा पळय तें सरकार एक युजलेस सरकार आसा. एक्सिडेंटल CM ताका बेश्टोच म्हणना आमी, कारण एक्ट करपाचो अधिकार हो आमी तुमकां दिल्लो आशिल्लो 40 जाणांक
आणि तो अधिकाराचो दुरुपयोग तुम्ही सगळ्यांनी केल्लो आसा. आमचे कडल्यान सिटिजन्सा कडल्यान सजेशन्स मागून खंयचोच कायदो जायना, पॉप्युलिस्ट खंयचोच कायदो आसना. आणि हे जर आमच्या गोंयच्या सरकाराक जर कळना जाल्यार ह्या सरकारान देंवचें पडटलें. आणि ते जर देंवना आसत जाल्यार खरे गोंयचे भुमिपुत्र आमी सगळे सिटिजन्स ऑफ गोवा हे ह्या सरकाराक 2022 देंवयतले. आमी हीच मागणी आज आमच्या गव्हर्नर साहेबा कडेन केल्या की तुमी हेका एसेंट दिनाका. एक मुद्दो आमी गव्हर्नराच्या लक्षात हाडून दिलो की ह्या भूमिपुत्र अधिकारिणी बिलाच्या अंतर्गत रोहिंग्याज आसतले, बांगलादेशीज आसतले, हे सगळे सुद्धा भूमिपुत्र जावंक शकता. आणि एकूण जो केंद्र सरकाराचो CAA प्रयत्न आसा किंवा NRCचो प्रयत्न आसा, एंटायर CAA NRC चो पर्पज जो आसा पळय वो भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल इफेक्ट करता, सोपोवन उडयता. म्हणजेच हेजो अर्थ असो की हे गोंयचे सरकार पयलीं ह्या रोहिंग्यांक, बांगलादेशींक, इल्लिगल मायग्रंट्सांक पयलीं अधिकार दितले आणि मागीर CAA NRC इम्प्लिमेंट करतले. आणि हेच जे हे भूमिपुत्र जे आसा म्हणजे मागीर जाल्ले भूमिपुत्र रोहिंग्याज बीन आसा पळय ते गोंयचेर राज्य करतले. ह्या गोष्टीचो विरोध जेन्ना तांकां आमी सांगलो ती गोष्ट त्यांच्या लक्षात गेली. त्यांच्यानी आमचो मेमोरेंडम मागीर ओपन करून पळयलो आणि त्यांच्यानी सांगलो की हो पॉयंट आपण फुडें पर्यंत पावयतलो म्हणून. Under the broad umbrella of citizens of Goa, आम्ही आज ऑनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा श्री पिल्लय हांकां मेळ्ळे आनी ताणें आमकां एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स दिलें की आय नो म्हणपालो देर इज अ लॉट ऑफ ओपोजिशन टू द बिल आनी आय एम डेफिनेटली विथ यू म्हणपालो तो. आनी वी रिक्वेस्टेड हिम की ह्या बिलाक तुमी एसेंट दिनाकात कारण हे सामके गोंयकारांचे इंट्रस्टाचे अगेन्स्ट आसा. आणि सगळे गोंयकार्स इन वन वॉइस आर डिमांडिंग दॅट दीस बिल शूड बी स्क्रॅप. आणि जेन्ना आमी गव्हर्नराक सांगलें ताणें सांगलें आय अंडरस्टँड देर इज अ लॉट ऑफ ओपोजिशन अँड आय वील सी टू इट दॅट इट वील बी स्क्रॅप म्हणून ताणें दॅट आय वील लूक इन टू दीस मॅटर म्हणला. आय नो देर इज लॉट ऑफ ओपोजिशन. सो हे अश्युरन्स घेवन आमी आतां भायर आयल्यात. सो दीस वी आर ट्रायंग टू कन्वे टू द पीपल ऑफ गोवा दॅट हे जे बिल आसा ते आमी इन वॉइस सगळे युनायटेडली ऑल शेड्स ऑफ ओपिनियन आमी हे भायर मारून उडोवपाक जाय. आमचो एकूच डिमांड आसपाक जाय, वन पॉयंट ही स्क्रॅप द गोवा भूमिपुत्र बिल 2021. मामरे कोण आता Subida, come in the middle. Come in the middle. मध्ये तुम्ही सगळी जाण आहे आता सद्याक आमचो लोक सगळो चाळून पडलो आसा बिकॉज गव्हर्मेंट हॅज पास दिस भूमिपुत्र बिल. And today we have come to meet the governor because he is the only last hope for us. We have come to him आणि तेका आमचो मेमोरेंडम दिला. आणि हांव लोकांक सांगूंक सोदतां एज अ एक्स सरपंच एंड पंचायत मेंबर ऑफ माय विलेज एटलिस्ट. CM had a virtual meeting with all the सरपंचेस आणि तो virtual meeting एक सांगता सगळ्या सरपंचांक तुम्ही सपोर्ट करा त्या बिलाक. कम फॉरवर्ड, गिव अ प्रेस, गिव a bite on the social media आणि तुम्ही सांगाय म्हणून that you are supporting. I want to tell through your media, I want to tell the CM that nobody is supporting the bill. तुमका this is your vote banks politics. Now if you all want to give your land तुम्ही तुमची दिया बाटा. How can you all give आमच्या पूर्वजांनी राखून दवरलेले गोंय आमची बाटा बेसा. You all cannot give it to the migrants. Who are you all to give and who are you to decide? You cannot decide on my land. You cannot decide on the land, Goan land. तुमका दिवपाक जाय, तुमचे वोट बँक, तुमचे कोण वोटर्स आहा तांकां दिवपाक जाय. You give your land. We don't mind. Go ahead, give your land. तुमचे कितली फार्म हाऊस आहा हिंगा तिंगा चोरून भितर गायलोली. Give that. इतले तरी तुमकां मोग आहा मायग्रंट्सांचो. Give that. आमचे गोंयकार आहा कितले गरीब लोक आमचे तांकां गोर नासलोली. ट्राय टू हेल्प देम. तुम्ही कितें तुमचे वोट बँक पॉलिटिक्स करूंक जाय म्हण सगळें तुमकां जाय तें करपाचें आनी आमची बाटां तुमी तांकां दिता. दिस इज नॉट वी एंड वी वील नॉट गिव यू ऑल टू डू दिस. आमी आतां दिस जनरेशन एटलीस्ट वोंट अलाव यू ऑल टू डू दिस बिकॉज दिस लँड वॉज नॉट सेव्ड बाय ऑल. ओनली दिस सम एक्टिविस्ट आनी आमचे गोंयकार लोक आहा तो आमचे एनी टायम एवरी टायम यू ऑल डू सम मेस ऑफ एवरीथींग. कितें सडनली 4 तुमी डिसायड कोत्ताय आनी तुमी बिल पास कोत्ताय. वॉट इज दिस?
This is not your property. This is our land, and we will never allow you all to do this. And we will see. And Governor has assured us, Governor and Sanglam Khan, that he is going to look into this. And even he knows that there is a lot of opposition on this. Yes, I know. So we, through your media, we want to tell you all, please scrap the bill, and we will not give up until the bill is scrapped. तुमचे नाव किती? I am Sabita Mascarenhas. बेसिकली आज आमकां गव्हर्नरा कडेन येवचें पडलें बिकॉज आमकां ह्या सरकाराचेर विश्वास ना. मुख्यमंत्र्यान त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो हे बिल जे आसा ताचें नांवूच बदलता. म्हणजे चिटींग करपाची एक हद जी आसा ह्या सरकारान पार केल्ली आसा. तूं प्रेस कॉन्फरन्सान हे बिलाचो तुवें नामकरण करपाक शकना. जेन्ना तूं एसेंब्लीन हे मांडटा तेन्ना हे बिल परते एसेंब्लीन वचचें पडटा. तें नांव भुमिपुत्र अधिकारिणी बिल जें आसा हें तुका विड्रॉ करचें पडटा आनी तुका मागीर परते तें बिल जें कितें आसतलें तें तुका परतें मांडचें पडटा. पूण लोकांक पिशें करपाचें जें आसा हें सरकार करता. ताका लागून आमकां गव्हर्नराची अपॉइंटमेंट घेवन आमकां गव्हर्नरा कडेन येवचें पडलें. गव्हर्नरान आमकां एश्युरन्स दिला दॅट ही वील लुक इन टू द मॅटर. सगळ्यांनी सांगलाच. पण आज सगळे मिडिया आसा हाजेच तुमच्या समोर तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयांक सांगूंक सोदता की ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट सगळ्यांनी भायर सरचें पडटलें जे खरे भुमिपुत्र आसा तांकां. एवरी टायम वी आर गिवींग आमी तुमकां सदांच सांगता की भायर सरचें पडटलें. भायर सरल्या शिवाय हे सरकार उगी रावचें ना. सगळे लोकांक येवचें पडटलें. अगेन्स्ट कास्ट क्रीड रिलीजन काय लागना. एज अ गोंयकार एज अ गोवन आमची भूमी आमकां राखपाक जाय. आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय. ते घरा बसून जावचें ना. भायर सरचें पडटलें. हे जे फटिंगपणां करतात तांकां जर दाखोवपाक जाय कितें तें जाल्यार आमकां भायर सरून हाजो निशेध करचो पडटलो. आनी आमी जशें म्हणलां हे बिल स्क्रॅप करपाक जाय. इट इज नॉट जस्ट कितें सांग चेंज इन द नेम बट वी डिमांड हे बिल जे आसा ते स्क्रॅप करप. बेगींतल्या बेगीन ताणें एसेंब्लीक आपोवप आनी एसेंब्लीन पयलीं म्हणजे ताणें मांडप. ताजेर डिस्कशन जावंक जाय आनी मागीर ते स्क्रॅप म्हणजे लोकांकूय कळुनी की कितें आशिल्लें तें म्हणून डिस्कशन म्हणटा की हांची फटिंगपणां थंय ओपन जातली. सगळ्या लोकांक परत एकदां उलो मारता की प्लीज कम आउट इन लार्ज नंबर्स. थँक्यू सो मच. थँक्यू. लेडीज चाहिए हमको. जी ना बोले तू मधी या आज तुम चयला आसतलें की ऑलरेडी आम गव्हर्नरा बरें येयले बिकॉज वी थॉट ओनली होप that we are thinking that governor now, at least governor will take an action. With that hope we have come to the governor. Oilan am CM देखून सांगलो हा 13th is the ultimatum. Why we have said that? Because he can do it. राती कोचूम चोरयां एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करूं जाताय जाल्यार रात्यां भितर असेंब्ली घेवपा जाता and you can withdraw it. So 13th we have given him a ultimatum. Okay, गव्हर्नरा देखून आम दिलो हा. Okay, ये लेटर मेमोरेंडम दिलो हा that to look into it and we wanted scrap. One voice only. We want the bill scrap. No discussion, nothing, no change name, nothing. Just one thing, scrap of the bill. And 13th, if he does not withdraw it now, I don't know. We have given him the time. Enough. I'm granted गेलो हा तेनी. आनी granted घेवपा जायना. गोंयकार ओग्य हाय न्हू तेका लागून गव्हर्मेंट फायदो घेता. आत लोक भायर सोना जाल्यार न्हू your lands are finished. Goa is finished. This is your last opportunity to save it. And I would request people, take it in your hand if the government is not listening. Because this is the only option. That's all we want to tell you. No, if 13 the government doesn't listen, then what you people are trying to do? 13th, if government does not listen, 15th, the entire people will come out of Goa. History will repeat. It is up to the people. People will decide. लोक येतले भायर. It is the people who will take the decision in their hands. People have to come out. No one.